नमस्कार, जय श्रीराम। आज गोमंत भूमीचे जनक भगवान श्री परशुराम यांना नमन करून तसेच समस्त देवदेवतांना नमन करून हांगासर आम्ही आज खास करून 18 डिसेंबर या दिसा हांगासर या हातकात्रे खांब्या कडेन हांगासर आमी हिंदू बलिदान दिन साजरो करपाक हांगासर येयल्ले आसा। आता हिंदू बलिदान दिन हो 18 डिसेंबराक कित्याक जाल्यार 19 डिसेंबराक जे स्वातंत्र्य मेळ्ळें तेजें मूळ जें आसा तें म्हणजे हिंदू म्हणून आमी टिकोवन रावले मेजॉरिटी। आनी तें कित्याक लागून जालें जाल्यार आमचे जे पुर्वज आशिल्ले हिंदूचे जे पुर्वज आशिल्ले तेंच्यांनी कसल्याच तरेच्या आमिशांक किंवा कसल्याच तरेच्या भयांक बळी न पडता आपलो धर्म जो आसा तो तेंच्यांनी टिकोवन दवरलो म्हणून आयज आमी हिंदू म्हणून आसा। आनी आयज आमी हिंदू म्हणून आसा म्हणूनच आमी हिंदू बलिदान दिन हो 18 डिसेंबराक साजरो करता। तेन्ना असंख्य गोंयकारां कडेन हांव मागता की तेंच्यांनी ह्या हातकात्रे खांबार ज्या जाग्याचेर हो एक देवळाचो सप्तकोटेश्वर मंदिर दिवाडे ह्या मंदिराचो खांब आशिल्लो जो मंदिर उद्ध्वस्त केल्या नंतर पोर्तुगीजांनी तो हांगासर हाडून जे हिंदू धर्मांतरण करपाक लागून विरोध करताले तांकां हांगासर ह्या हातकात्रे खांबांक बांदून तेंचे हात कापले गेले आनी तेंचेर अमानुश अत्याचार केले आनी काही लोकांची तेंच्यांनी ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान हत्या सुद्दां केल्ली आसा। तेन्ना तेंचें स्मरण दवरपाक लागून आनी तांकां एक श्रद्धांजली अर्पीत करपाक लागून गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान वेगवेगळे प्रतिश्ठीत लोक धर्माभिमानी देशाभिमानी असे लोक एकठांय जाल्ले आसा आनी तेंच्यांनी हो जो उत्सव आसा तो साजरो केल्लो आसा। गोंय सरकारा कडेन आमचे मागणे ज्यो आसा त्यो म्हणजे 18 डिसेंबर हो हिंदू बलिदान दिन म्हणून घोशीत करचो आनी सार्वजनीक सुट्टी डिक्लेअर करची। तशेंच हो जो हांगासर दुर्लक्षीत असो जो मॉन्युमेंट हातकात्रो खांब आसा तांकां त्या खांबाक सुरक्षीत जाग्याचेर स्थलांतरीत करून थंय एक म्युजियम आनी त्या म्युजियमान भितर गोंयची खरी इतिहास जो आसा तो प्रदर्शीत जावचो। आनी तिसरें हो जो हातकात्रो खांब आसा हेका नॅशनल मॉन्युमेंट म्हणून डिक्लेअर करून तेगी तें जतन जावचें आनी तेका योग्य तो ह्या आमच्या इतिहासाक गोंय सरकारान आनी भारत सरकारान न्याय दिवचो। धन्यवाद।